आमी आतां सध्या गिरी सर्वीस रोड आनी हांगासर तुमी पळोवंक शकता की मेन उदकाची जी पायपलायन आसा ती हांगासर फुटलेली आसा आनी कशा तरेन जे लोक आसात ते हांगासर भिजत वयतात. स्पेशली टू व्हिलर जे आसा ते हांगासरल्यान वचपा खातीर डिफिकल्टी जाता. जेन्ना हांगासर जेई जे आशिल्ले PWDचे तांकां जेन्ना आमी विचारलें तेन्ना अशें सांगलें की हांगासर JCP घालून जे कचरो जो आसा हांगासरलो जो गार्बेज जो आसा तो नितो करप चालू आशिल्लें आनी खंय तरी JCPचो जो पॉयंटर आसा तो खंय तरी हांगासर ह्या उदकाक लागलो आनी ही पायपलायन जी आसा ती फुटली गेली अशें जेईन आमकां सांगलेलें आसा. सध्या हें उदीक कशा तरेन वेस्ट जाता तें तुमी पळोवंक शकता. सारको फूल प्रेशर आसा ह्या उदकाक. ह्या आसा एरिया ही गिरी सर्वीस रोड जो रस्तो तारी कडेन वयता, बस्तरा वयता. हांगासर तुमी पळोवंक शकता पूर्ण रस्तो जो आसा हो उदकान भरलेलो आसा. सध्या लोकूय हांगासर कन्फ्यूज जाल्ले आसा की ह्या उदकांतल्यान कशें तरी वचपाचें. तुमी पळोवंक शकता लोक कशे भिजत हांगासरल्यान वयता आपली टू व्हिलर्स घेवन. हो पूर्ण सर्वीस रोड जो आसा हो पूर्ण उदकान भरिल्लो आसा. जसो पावसान हांगासर जे समज जाता उदीक तशें जाल्लें आसा. हळू हळू उदकाचो प्रेशर जो आसा हो वाडत चल्लेलो आसा. मे बी काही भागात ह्या टायमाचेर काही एरियांनी ह्या टायमाचेर उदक सोडप वयता आसतलें आनी सध्या प्रेशर जो आसा उदकाचो वाडत चल्लेलो आसा. तुमी पळोवंक शकता कशा तरेन उदीक हें जें आसा हें वेस्ट जायत आसा. मागता कन्सर्न ऑथॉरिटीन बेगींतल्या बेगीन हांगासर लक्ष दिवचें. जो मेन वॉटर पायपलायनाची जे वाल आसा स्विच आसा ते खंय तरी मातशें बंद करचें जेणे करून हें उदीक वेस्ट जाता तें खंय तरी बंद जातलें. पळोवंक शकता की हांगासर सध्या क्लिनींग चालू आशिल्लें JCP घालून आनी तें काम चालू आसतना खंय तरी JCPचो जो पॉयंटर आसा जे बकेट आसा ते कदाचित ह्या उदकाच्या पायपलायनाक लागले आनी खंय तरी हें पायपलायन फुटलेलें आसा. प्रेशर पळोवंक शकता वयर मेरेन आसा. हो कश्यो गाडयो ज्यो आसा ह्या उदकांतल्यान वयतात. स्पेशली टू व्हिलर तुमी पळोवंक शकता लोक जे आसा ते भिजत हांगासरल्यान वयता. काय कळना कशी फुटली कितें पळय ती. तुमी म्हापशेचेच? कितें म्हणटाले तुमी म्हापशेचेच? आमी गिरवडचे हांगासरले. तुमी आतां हो रस्तो आतां क्रॉस करपा खातीर रावल्या? एक्चुली हांव पळोवपाक येयला कितें जालां पळय तें. ओके. आतां कांय कळना खंयसून कितें फुटलां पळय तें. पण आतां हो उदकाचो प्रेशर पळोवन तुमकां कितें सांगूशें दिसता? आतां कितें म्हणटाले ही मेन पायपलायन वयता पळय ती डायरेक्ट हेका वयता. तेवटेनची लायन आहा पळय ती कॅनलाची. ओके. ही पायपलायन आहा ती सगळ्याक चल्ली आख्खी हेका. गिरी, पर्वरी, सांगोल्डा, कांद्या, वेल्ला, फुडें करसवाडा, थिवी सुद्दां. हय डायरेक्ट आसनोडा वाय आसनोडा ती. ओके. कितें मागणी आसा कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन? सध्या ते अजून हांगासर पावलेले ना. ना येतले ते न्हू, म्हणजे तांकां आतां कळ्ळां आसतलें. ओके. आतां कळ्ळां आसतलें म्हणजे येतलेच ते. पण आतां सध्या समस्या ही निर्माण जाता की हो जो रस्तो आसा ह्या उदकांतल्यान कशें क्रॉस करून फुडें वचपाचें. ना आतां टू व्हिलरींक एलावडूच ना न्हू. आतां फोर व्हिलर कशें वचोंक शकता. त्रास जातलो तो फक्त टू व्हिलरींक. टू व्हिलरींक मातशें भिजलें म्हणून काय ना, हरशें पावसान भिजतात न्हू सगळे. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.